नमस्कार, येवकार गोवा टुडेत राधिका कामत सातोस्कार. सविस्तर खबरांनी हेडलाइन्स brought to you by Panchamrita. फाल्यां सावन सुरू जावपी जीएसटी 2.0 म्हळ्यार जीएसटी सेव्हिंग फेस्टिवल विकसित भारत 2047 खातीर आनी भारताक संवसारीक अर्थव्यवस्था करपा खातीर महत्वाचे पावल थारतले. प्रधानमंत्र्याचे आश्वासन. बायडा 64 वर्सांच्या जाणटे बायलेचो घरांत घुसून खून करपी खंय बेबदो. पुलिसांनी दुबाविताक घेतलो ताब्यांत. कदंबा प्लॅटोचेर येवपी युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभाच्या विरोधात चिमलाकारांची रॅली. थळाव्यांचो विरोधकांचो सरकाराच्या प्रकल्पाक निषेध. मंत्री तवडकारान केल्ल्या आरोपांक आमदार गावडेचे प्रत्युत्तर. आपणाली सुपारी घेवप्यातलो एक श्रमधाम खंय प्रसिद्धी खातीर गावडेचे तवडकाराचेर उतरांचेर फार. आनी पयल्याच खेप ऑगस्ट म्हयन्यांत पर्यटन खात्यान शेक ओनराक दिली लायसनां. सीझन सुरू जावच्या पयलीं शेकां उबारपाक मेळटा म्हूण उमेद. शेक ओनर वेलफेअर सोसायटीच्या अध्यक्षाची म्हायती. फाल्यां सावन सुरू जावपी जीएसटी 2.0 म्हळ्यार जीएसटी सेव्हिंग फेस्टिवल. जीएसटी सुदारणा दर एका कुटुंबात सूख हाडटली. हे बदल विकसित भारत 2047 खातीर आनी भारताक संवसारीक अर्थव्यवस्था करपा खातीर म्हत्वाचे पावल थारतले म्हण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयलो. गोंयचो विचार केल्यार शेतकी, भलायकी, पर्यटन, हॉस्पिटॅलिटी, एमएसएमई, निर्यातदार, फार्मा कंपनी आनी ल्हान उद्देजकांक नव्या बदलाचो फायदो जातलो. सरकाराच्या जीएसटी रिफॉर्माक उद्देजकांनी मोठ्या उत्सवान येवकार दिला. फाल्यांच्यान जीएसटीत बदल जाता आनी कंपनींनी नव्या दरान ऑफरींच्यो जायराती करपाक सुरवात केल्यात. नवरात्रि के पहले दिन से देश आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए एक और महत्वपूर्ण और बड़ा कदम उठा रहा है. कल यानी नवरात्रि के प्रथम दिवस 22 सितंबर को सूर्योदय के साथ ही नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स लागू हो जाएंगे. एक तरह से कल से देश में जीएसटी बचत उत्सव शुरू होने जा रहा है. इस जीएसटी बचत उत्सव में आपकी बचत बढ़ेगी और आप अपनी पसंद की चीजों को और ज्यादा आसानी से खरीद पाएंगे. हमारे देश के गरीब, मध्यम वर्गीय लोग आसानी से खरीद पाएंगे. युवा, किसान, महिलाएं, दुकानदार, व्यापारी, उद्यमी सभी को ये बचत उत्सव का बहुत फायदा होगा. यानी त्योहारों के इस मौसम में सबका मुंह मीठा होगा. देश के हर परिवार की खुशियां बढ़ेगी. मैं देश के कोटि कोटि परिवारजनों को नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स की और इस बचत उत्सव की बहुत बहुत बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं. ये रिफॉर्म भारत की ग्रोथ स्टोरी को एक्सेलरेट करेंगे, कारोबार को और आसान बनाएंगे, निवेश को और आकर्षक बनाएंगे और हर राज्य को विकास की दौड़ में
बराबरी का साथी बनाएंगे। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पळोवया निकतीच आयिल्ली खबर. रामा काणकोणकराचे मारपेट केशीत खापगुंड आणि हिस्ट्री शीटर जेनिटो कार्दोजाक अटक. उत्तर गोंय पुलिस अधीक्षक राहुल गुप्ताची माहिती. पिछले 3 दिनों से हम जो हमने 7 लोग अक्यूज्ड अरेस्ट किए थे थर्सडे और फ्राइडे को मिला के, उनका हम डिटेल में इंटरोगेशन कर रहे थे और भी जो अवेलेबल एविडेंसेस थे उनको एग्जामिन किया जा रहा था अलग अलग एंगल्स से. बार बार इंटेंसिवली पूछताछ की गई और इनका प्रीवियस क्रिमिनल रिकॉर्ड्स चेक किया गया. इनकी सारी एक्टिविटीज जो रही हैं पिछले 1-2 महीने में उन सबको हमने एनालाइज किया. तो उससे हमको एक नाम सामने आया, जेनिटो कार्दोजो, कि जिसने जो इन लोगों को इंस्ट्रक्शन दिया है और जिसके इंस्ट्रक्शन पे काम हुआ है. तो उसको हमने इनके डिस्क्लोजर के बेसिस पे अरेस्ट किया है जेनिटो को. और आज उसको अभी अंडर कस्टडी हमारे पणजी पुलिस स्टेशन की टीम ने आज उसको यहाँ पे पणजी के एक होटल से वहां से हमने उठाया है उसको. तो उसको अभी अंडर अरेस्ट प्लेस किया जाएगा. उसका पूरा नाम है जेनिटो कार्दोजो, एज 36 ईयर्स, सन ऑफ विंसेंट कार्दोजो, एड्रेस सेंट अगस्तीन वाडो, सांता क्रूज, पणजी. ये पुराना हिस्ट्री शीटर है, ओल्ड गोवा का अगेन, और काफी क्रिमिनल रिकॉर्ड्स है इसके ऊपर. इस केस में इसका एक्टिव इन्वॉल्वमेंट हमको नजर आ रहा है अभी तक और इसलिए हमने इसको अरेस्ट किया है. रामा काणकोणकराचेर हल्लो करपाचो प्रायमा फेसी हेतू आदली दुश्मनकाय. जेनिटोन हल्लेखोर गटाक रामाचेर हल्लो करपाची ऑर्द दिल्ली म्हण SP राहुल गुप्ताची माहिती. सर मोटिव भी और कुछ मोटिव अभी देखेंगे, बट इनका कुछ पुराना दुश्मनी है जहां तक मुझे लग रहा है. अभी अंडर इन्वेस्टिगेशन. वो फोन अभी चल रही है, उस पर काम चल रहा है. सो एनी पर्सनल रीजन के लिए वो अभी है अंडर इन्वेस्टिगेशन है, बट कुछ तो है इनका एंगल. जो पिछले 7 लोगों को अरेस्ट किया उनकी तरफ से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली उसी है. के बेसिस पे हमने जेनिटो को अरेस्ट किया. तो उनका ही नाम आ रहा है उसके वजह. सो पर्सनल राइवलरी बोल सकते हैं. अभी जेनिटो से पूछताछ करेंगे, बट इन्होंने इसका नाम लिया तो उसके बेसिस पे हमने इसको अरेस्ट किया है और इन्होंने शायद मिलकर प्लानिंग किया ये सब करने की. यही मास्टरमाइंड. अब वो मैं नहीं कह सकता कि जस्ट हमने अरेस्ट किया है बिकॉज इसका नाम लिया गया है. इसके आगे भी नेटवर्क रहेगा. अभी उसका भी मैं आपको नहीं बोल सकता. अभी इन्वेस्टिगेशन चालू है, बट इसका नाम आया प्रोमिनेंटली कि सातों लोगों ने 7 में से 3 या 4 लोगों ने इसका नाम लिया, तो हमने इसको अरेस्ट किया. हांवें वदोळी सांगला कोण अशा पद्दतीचे आसा त्या सगळ्या जाणांक भितर उडयतलो, खंयसरूच कोणूच सुटचो ना. मास्टर माइंड फुडें हाडप सगळे जो कोण इन्वॉल्व आहा तितक्या सगळ्या जाणांक भितर उडयतलो. पयलीं सांगलां भितर उडयतलो 100%. त्या बाबतीत समाज देर इज नो कॉम्प्रोमायज. परत सांगता, खंयच्याच बाबतीत लॉ अँड ऑर्डर डिस्टर्ब करपाक हांव दिवपाचो ना. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. तवडकाराक भारतीय जनता पक्षान निवडून हाडला. तो स्वता 3 फावटी निवडून आयला म्हणटा जाल्यार तो 2017 पडलो कसो. म्हजे कडेन आशिल्ल्या खात्याचेर 200 कोटींचो बर्डन. ह्या विधानाचेर आपणे ताजे कार्यक्षमतेचे आरोप केल्लो. आपणाची सुपारी घेवप्या मदलो रमेश तवडकार एक हे सिद्ध जाले म्हण आमदार गोविंद गावडे उलयलो. गोविंदाच्या स्टेटमेंटाचेर रमेशान दिल्ल्या उत्तराक गोविंदाची जाप. म्हणजे निर्णय जर घेवपाची म्हजे कडेन क्षमता नासत जर जायत म्हज्या काणकोणच्या मतदारसंघाचे लोक म्हाका निवडून दिनाशिल्ले. म्हणजे म्हज्या लोकांचे एक म्हजेर विश्वास आसा. तूं कोण सांगपी म्हाका निर्णय घेवपाची क्षमता ना म्हणून सांगपी तूं कोण. शहाजानान जो आसा न्ही की ताजमहल आपल्या बायले खातीर बांदलो. आज लोकशाही राज्य आणि लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा ताणें ताजमहल बांदलो. ताजी कलावृत्ती कलाकाराची आसा न्ही ती प्रिय मतदारसंघा लोकांक बरी खबर आसा. गोमंतकी मतदारसंघ आसा. आज हांव आसा आर्ट एंड कल्चर मंत्री. म्हणजे ताका गरज आसा जाल्यार ते हांव गोमंतकी जनते कडेन एक पडताळून पळोवया आमी. ताका कला क्षेत्रांत जो आसा न्ही गोमंतकी भूषण बी असो पुरस्कार दिवया. बलराम शिक्षणीक संस्थेच्या इमारतीक परवानगी मेळोवपाक आपणालो हात. रमेशाक जेलींतल्यान भायर काडपी आमीच. कामापुरतो उटाक लागीं करपी आनी काम जालें तेन्ना उटा सोडपी हो मनीस. तो विसरला आसतलो, आमी विसरपा ना म्हूण गोविंद उलयलो. रमेश तवडकराच्या जापेक गोविंदाची परतून जाप. तो कितले फावटी निवडून आयलो ताजेर हांव कांय उलोवना. हांव उलयला आनी जी म्हजे कडेन जी खातीं जी आशिल्लीं आर्ट एंड कल्चर आनी तें स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ताजेर 200 कोटीचो कितें बर्डन अशें ताणें एक उलयल्लो आशिल्लो, पत्रकान छापून आयिल्ले आशिल्लें.
म्हणून हांवें ताका म्हणिल्लें आसा की मनशाक जर कुवत जर आसा जाल्यार एक्सक्युजीस ना. हांव सदांच उलयतां पयलीं, म्हजी बरेचशे जाणांनी सुपारी दिल्ली आसा आनी तो घेणाऱ्या पैकी हो एक तातूंतल्यान एक आसा. हें आज सिद्ध जाल्लें आसा. कारण होच सभापती एका मंत्र्याचेर करप्शनाचो आळ लायता पळया. विरोधक जे आसा त्यांच्या हातान तो प्लेग दिता. खरें म्हणल्यार प्लेग सभागृहान हाडपाकूच मेळना. ही परवानगी कोणी दिली आनी तो कितलो टायम उबे रावले ते. बरें हाडले जाल्यार तांणी तांकां खटकारले ना. दॅट मिन्स हें जाणून बुजून ठरिल्लें हें षडयंत्र आसा. श्रमदाम करपाक आमदार वा मंत्री आसपाची गरज ना. मात घरा बांदून उदो उदो करून प्रसिद्धी मेळोवपाचो हो यत्न उलोवंक गेल्यार खूब आसा. मुखार आनीक खूब कितें जावपा आसा म्हूण आमदार गोविंद गावडेचो मंत्री रमेश तवडकराचेर उतरांचो फार. तूं इतलो श्रमदान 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 आनी श्रमदान करपा खातीर तुका म्हाका दिसता आमदार जावपाक जाय, मंत्री जावपाक जाय, सभापती जावपाची गरज ना. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. बायणा महिरुनुसा नावाच्या 64 वर्सांच्या जाणट्या बायलेचो खून पुलिसांनी दुबाविताक अटक केल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बायणा नायक इमारतीच्या 3ऱ्या मजल्यार एका जाणट्या बायलेचो एका बेबद्यान घरांत घुसून सुरो तोपून खून केलो. खून केल्या उपरांत भितरल्यान खंय दाराक खिळी घाली. शेजाऱ्यांनी पुलिसेक कळयलें. पुलिसांनी दुबाविताक घेतलो ताब्यांत. फुडलो तपास चल्ला. It is a very bad thing that a elderly lady, 64 years old, Bhaidkar, was murdered at her residence in Katebaina by one young person who was from Assam, and due to swift action of our police and our team, we could apprehend the accused before he could leave the state or run away. We have taken the accused in custody. We have done all the legal formalities. Forensic team was also brought. We have lifted all the crucial evidence which we have collected, and we have been on the line of investigation, and we will be placing the accused under arrest. So any details of the motive or anything has been ascertained? So far we haven't come across anything, neither has been disclosed by the accused, but later in the interrogation we should be able to find the motive of this murder. आमकां इन्व्हेस्टिगेशन अशें कळून येता की जो अक्यूज्ड आसा तो सुमार 21 वर्सांचो आनी ताका हे वास्कोचें लेन देन कांयच ना. तो आसामचो असो कळून येता. सद्याक पुलीस तपास करत आसा. जी आमकां स्टोरी आतां कळून येता की तो जो भुरगो आसा 21 वर्सांचो अक्यूज, ताचें नांव आसा रोहम अली. हो खंय भुरगो एक सुमार 1:30 सुमार ते बिल्डिंगेन वयर चडलेलो आनी वयर खंय ते 3rd फ्लोराचेर टॅरसाचेर तो दार धाडयतालो आनी तो खंय तरी एखादी टॅरसार वचून सोदतालो. आनी जेन्ना ते टॅरसार वतना तो आवाज जावपाक लागलो. ही बायल जी आतां आज मरण पाविल्ली आसा मेरुनिसा बिडीकर, ती बायल खंय भायर आयली आनी तिणें त्या भुरग्याक पळयलो आनी त्या भुरग्याक सांगलें तिणें हांगच्यान वच म्हणून. तो वचना जालो म्हणून ती खंय सकयल आपल्या शेजाऱ्या कडेन गेली आनी शेजाऱ्याक सांगलें खंय मातशें पुलीस कंप्लेन एक कर, कित्याक एक भुरगो अननोन भुरगो हांगा वयर आयिल्लो आसा आनी तो थंय बोवाळ करतना आपल्याक खंय तरी भिरांत दिसता म्हणून. आनी जेन्ना ती बायल ते सांगून जेन्ना परते आपल्या घरा कडेन गेली तेन्ना खंय हो भुरगो जो आसा, अक्यूज भुरगो जो आसा, तो खंय तिजे ऑलरेडी घरान भितर पाविल्लो. आनी जेन्ना ती बायल भितर पावली तिजे घरचे सुरी घेवन, एक धाकटी एक किचन नायफ जशें म्हणटा आमी, तिजे घरची सुरी घेवन खंय ताणें ताच्या गळ्याक मारलो आनी गळ्याची वेंट स्लीट जावन ती मरण पाविल्ली आसा. सद्याक अशें उघड जावन येता की जो भुरगो आसा अक्यूज्ड probably was under the influence of some kind of कांयच कळूंक शकना because it appears that he was under some influence of some substances or alcohol. पूण सद्याक पुलिसान ताका धरिल्लो आसा. फुडलो तपास चालू आसा. आयज हांगा SP DYSP सगळे हांगा येवन गेले आनी द मुर्मुगांव पुलीस मॅनेज टू क्रॅक द केस इन नो टायम. फुडलो तपास चालू आसा. इन्व्हेस्टिगेशन आर ऑन गोईंग. वास्कोच्यान पुर्णा मिडिया खातीर विक्रांत नायक. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता ते. वनी माझ्या खातीर चपाती भाजी. वनी म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात.
एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही माझी जापसालदारकी आणि सून म्हणून कुटुंबियाचे मन जिखपून म्हजे कर्तव्य आसा आणि हे सगळे शक्य जाला पंचामृताक लागून. भारताचे पहिले फॉर्टिफाईड तांदूळ आणि हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणातले पौष्टिक तत्वांचो उणाव भरता. आय सर्टिफाय वेर फूड इज फॉर्टिफाईड. कदंबा प्लॅटोचेर येवपी युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभाच्या विरोधात चिमलाकारांची रॅली. बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो अध्यक्ष म्हणटा सरकाराचे हे प्रकल्प चिमलाची वाट लायतले. युनिटी मॉलाच्या जाग्यार चिमलाकारांचो मांड घालचो, थळाव्यांक प्राधान्य दिवचे आपाचो फुडारी अमित पालेकराचो प्रस्ताव. जाल्यार सरकार बेकायदेशीर रितीन काम करता म्हण आर्जीचो आमदार विरेश बोरकाराचो आरोप. आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका प्रशासन, आमकां नाका. कदंबा प्लॅटोचेर येवपी युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभाच्या विरोधात चिंबला ते तोयार तळ्यामेरेन थळाव्यांनी रॅली काढली. बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीच्या अध्यक्षान विरोधाची कारणां स्पष्ट केली. तळ्याची खोली कितली आसा आमच्या? एक 40 मीटर 40 ते 50. 17 मजली बिल्डिंगेचे फाउंडेशन कितके भितर वयतले? हांगासर येता तेंच्या नियम मारला फेन्सिंग करपा खातीर पत्र मारपाक सुरवात केले. वेटलँड म्हणून डिक्लेअर केल्या नंतर त्या वेटलँड ऑथॉरिटीची एक जबाबदारी आसली की हांगासर नीस करपाचे. आमकां नीस बी काय घालूंक ना तुम्ही. तशेंच विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी थळाव्यांक तेको दिलो. सजेशन करता लोक नाका सांगता तो प्रोजेक्ट कित्याक नाकता, कित्याक घालता लोकांचे, कित्याक स्वयं डिस्ट्रॉय करतात. हे युनिटी मॉल आसा पळय ते युनिटी काडयात. चिमलकाराचो मांड कसलो? आमचे जे एसटी बांधव आसा तांची सगळी बायलां पणजे भाजी विकतात. शेतां कुशीक रावन रस्त्या कुशीक रावन भाजी आसाळे कांण्णां चुन्नां कितें विकतात ते आमी हांगा विकपाक लागलो. सेप्टीक तयार जातलो तो खंय वतलो? आमच्या बांयनीत वतलो. आमकां पयलीं सुद्दां ना ज्यो बांय उरल्या त्योय पिड्यार करपाच्यो. तेन्ना सरकारा कडेन मातशी कडक मागे युनिटी मॉल तरी सोडा, आमचो मान घाला. आमच्या मानान आमी भाजी विकया, आमचे आंबे विकया, पणस विकया, तोरां विकया, कितें हांगा उत्पन्न जाता चिमळाक ते विकया. आनी प्रत्येक कडेन आमी पळयता की आयज प्रोजेक्टाचे प्रोजेक्ट हाडटा. कोणा लागून हाडटा? हो सरकार जाला कितें इनलिगल सरकार. कारण तेजोच कायदो खबर ना. बोर्ड मारपाचो जावं कितें मारपाचें कांयच खबर ना. आयज जो रुदल्फ आसा तो रुदल्फ सुशागत आसा. तेणे खरें म्हटल्यार हांगा येवपाक जाय आसलें. तेणे खरें म्हटल्यार हांगा तुमच्या वांगडा रावपाक जाय आसलें. तेणे खरें म्हटल्यार हांव आवाज उठोवपाक जाय आसलो. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकोळेकर. पहिल्याच खेप पर्यटन खात्यान ऑगस्ट म्हयन्यांतच शेकवाल्यांक लायसनां दिल्ल्यान सिजना पयलीं दर्यावेळांचेर शेक दिसपाक लागल्या. ह्या वर्सा सीझन सुरू जावच्या पयलीं शेकां उबारपाक मेळटा म्हण शेकवाले उमेदी. शेकां सबलेट करप्याचेर कारवाय जावची, मात ती सबलेट करून गोंयकारांकच दिल्यार सूट दिवची म्हण शेकवाल्यांची मागणी. शेक ओनर वेलफेअर सोसायटीचो अध्यक्ष क्रूज कार्दोजो प्रुडंटा कडेन उलयलो. ऑगस्ट म्हयन्यान पयलेच खेप पर्यटन खात्यान शेक ओनरांक लायसनां दिलीं. हाचो थळाव्या शेकवाल्यांक जातलो फायदो शेक ओनर वेलफेअर सोसायटीचो अध्यक्ष क्रूज कार्दोसोन उक्तायलो. सरकारान न्हू एपसाक इतले बेगीन दिली की लास्ट इयर आमी म्हणटाले भरपूर बेगीन दिली, पण एपसार सुपर अर्ली म्हणटा तेश पडलें. म्हणजे आमकां ऑगस्टान केन्नाय हाचे फुडें डिमार्केशन करूंक ना. फर्स्ट टायम आमकां ऑगस्टान लायसन्सां दिली इतले बेगीन आनी डिमार्केशन केलें तेच वर्साक.
आनी आमी चड उपकारी सीएमाने आमकां जायते हेल्प केलें. टुरिजम मिनिस्टरान इतलो इनिशिएटीव घेतलो पर्सनली आपले फॉलो करून आमकां जाता तितले बेगीन लायसन्स दिवपाक केलें. तशेंच टुरिजम डायरेक्टरानूय आमकां आपोरून सांगलें एपिसा पण तुमकां बेगीन दिता म्हणून आनी बेगीन दिल्ली म्हणून आमकां बेगीन घालून बेगीन चालू करपाक इतले बेगीन इनिशिएटीव घेतलो चॅकां आमकां इश्यू करपाक. आनी सदांच आमी म्हणटाले कितें आमी ट्युरिस्ट येयले शेकाना आतां आयज आमी ओपन करून ट्युरिस्टांक रावता. तशेंच शेकांच्या सुयेचेर प्रश्न केल्या उपरांत अध्यक्ष सांगता टॉयलेटाचो मातशें थोडे कडेन प्रॉब्लेम आहा पण आतां आमी कितें केलां आमचे जे सुयेज आहा न्हू आमी टुरिजम मिनिस्टरा कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन मिटींग घेतलेली आनी ते मिटिंगेन आमकां सुवेज कॉर्पोरेशन आहा ते आमकां हेल्प करपाक सांगलां. प्रुडंटा खातीर सगूण गावडे. गोयच्या पर्पल फेस्ट चेस चॅम्पियनशिपीचें उक्तावण जालें. चेस चॅम्पियनशिपांत दिव्यांगाक प्राधान्य. पर्पल फेस्टाचे पयलीं इव्हेंट जातले. व्हीलचेअर क्रिकेट, ब्लायंड क्रिकेट तशेंच वुमन ब्लायंड क्रिकेट सारकेले टुर्नामेंट आयोजीत. We are getting prepared and we are getting our own people to in the field of chess, all the disabled from Goa. The third edition of Purple Festival starts from 9th and 11th, 12th. And before that there are pre-festival events, and one of the most exciting pre-festival event is again wheelchair cricket and blind cricket, and to complement with that we have a women's blind cricket tournament, two tournaments which are being played in Fonda, and we have an association with Dr. Ketan Bhatikar, who is taking keen interest for last two Purple Fest. He has given his best for organizing and associated with this 28th to 3rd and 4th to till the end of 12th of October, Purple Fest. This is going to be a most exciting tournament because it starts morning at 9 and it ends up in the floodlight at midnight or 1 p.m. So this is going to be a bonanza for the Fonda and for the Goans to see the performances our very exciting players who will come down from all across the country, and some of them may come from internationally. काणकोण आनी केपें वाठारांतल्यो बायलो मडगांव शारांत येवन गांवठी भाज्यो आनी हेर सामान विकता. सरकारान तांकां खंय 30 वर्सां आदीं शेड बांदून दिवपाचें उतर दिल्लें, मात आजून शेडूय ना आनी बसपाक लुगारय ना. फाटलीं कितलींशींच वर्सां ती रस्त्याच्या कुशीक वतांत बसून आपणालो वेपार विकून पोट चलयतात. पळयात रिपोर्ट. काणकोण केपें वाठारांतलीं फळां भाजी विकपी ग्रामीण भागांतली बायलांक शेडीचो प्रश्न. आपणाल्या पोरसांतली भाजी आनी हेर फूल फळावर हाडून मडगांवां विकपी ह्या बायलांक मार्केट शेड उबारून दिता म्हूण 30 वर्सां आदीं उतर दिल्लें, मात शेड केन्ना जालीच ना. ही बायलां होच धंदो करून आपणालें कुटुंब सांबाळटा. हांगा रस्त्या कुशीक वतांत बसून ती आपणालें सामान विकता. सरकार शेतां करात, शेतां कसयात म्हणटा जाल्यार आमच्यो गांवठी भाजयो विकप्यांक फावो त्यो सुविधा ना. ओके. आनी हांगा जेवन विकताली पयलींच्यान कितें कितें विकता गे तूं? मोगी, तवशी, कोसाळी, वांगी तसली तांदूळ पयल्यान. आनी गांवान खंयची? बेनोड्या. आनी तुमकां सरकारान पयलीं कितें तुमकां शेड बांदून दिता म्हूण सांगलेली, ती जाणा तूं? अजून बांदूंक ना. कितली वर्सां जाली आसतली सांगल्या तुमकां बांदून दिता? कितली वर्सां तिशेक वर्सां जाली म्हण तूं? हय. बांदून तुमकां आनी खंयच्या मिनिस्टराक मेळ्ळी तुमी? दिगंबर कामती कडेन गेल्ली? केन्ना? मे म्हयन्या वचून येयली? मागीर कितें सांगलें तेणी? ओके. किती वर्सां जाली तूं हांगा हे सामान विकता तुजें?
किती विकतात मग? आम्ही आमचे कितें जाल्या तवशीं आनी कितें चुडा आनी बटुले मागीर सगळी वेपार आमचे आमच्यार विकता आनी नाल्यार आमी येयना. गांधी मार्केटान वेपार केन्ना येयना. गांधी मार्केट म्हणजे भायल्यान येता तो विकपार विकनाय. आमी कितले फावटी म्युन्सिपाल्टी गेली आमकां हिंग वेपार दवर आमी म्युन्सिपाल्टी मागीर गेली मागीर तेमी सांगलें आमकां कितले फावटी आमी कितें जाल्यार हें करता म्हणून मागीर अजून केलें ना तेमी मार्केट जागा बांदून दितले म्हणून रावपाक विकपाक तुमकां. म्युन्सिपाल्टी आणि मिनिस्टर कोण येवंक नासले हांगा मेळपाक तुमकां? मिनिस्टर अशें कोण येयना. आतां हेच तुमी पळय हेच करपाक आमकां कितले फावटी तेमी आमचे कडेन उलोवन बी कितले फावटी वयले जागा दिता म्हणून. जागा दिता म्हणून तुमी खंयचो वेपार हाडटा गांवठी वेपार हाडटा आमी कितले म्हयने येता अशें करून तेमी कितले फावटी आमकां उलोवन वयले. कितली वर्सां जाली आसतली ह्या गजालीक? आता हे जाले आतां 25 वर्सां जाली. 25 वर्सां जाली. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे. हरवळ्या श्री क्षेत्र रुद्रेश्वर देवस्थानातल्या पवित्र तीर्थस्थानार आपल्या पुर्वजाक पिंडदानाक लोकांची भोव गर्दी. सर्वपित्र अमाशेक आपल्या मेल्ल्या गेल्ल्यांक शांती आनी मोक्ष मेळचो म्हण पिंडदान दिवपाची प्रथा आसा. कांय लोक आपल्या घरांत भट ब्राह्मण हाडून पिंडदान करतात जाल्यार कांय लोक हरवळ्या पवित्र स्थानार पिंडदान दितात. सर्वपुत्र अमावास्या त्या दिसाक सगळे आपले पुर्वजांक ह्या जाग्यार पवित्र स्थानाचेर येवन आपल्या पुर्वजांक पिंडदान करतात. ही पवित्र जागा ही महादेवाचें जे वास्तुस्थान जें आहा बसलां आनी सगळें तीर्थक्षेत्र जें आहा त्या जाग्याचेर ही पवित्र जी विधी जी आहा एक खुबश्यो विधी ह्या तीर्थक्षेत्रान मनयल्ल्यो गेल्यो वयता. आमी खूब वर्सां जालीं पळयता एक भुरगेपणानसून जी आतां ही वर्सां म्हाजी पास जाली तो पर्यंत जे भावीक ज्या हांगासर ह्या तीर्थक्षेत्रान आपले जे आपली भावना व्यक्त करतात ती येयल्ल्या वर्सां दिसून येता. ते इतके जे लोक येयला ते आपले भावनेन हांगासर पावले. सर्वपित्री अमावास्या. सर्वपित्री अमावास्येचं वैशिष्ट्य असं आहे की हा आहे महाळवस. महाळवस म्हणजे काय तर कन्यागते सवित्री म्हणजे जेव्हा सूर्य हा कन्या राशीमध्ये जातो आणि कन्या राशीतून तुळा राशीमध्ये आणि तुळा राशीतून वृश्चिक राशीमध्ये असे साधारण 2 महिने. ह्या 2 महिन्यामध्ये हा महालय पक्ष असतो पण त्यातले हे 15 दिवस महत्वाचे का? प्रत्येक तिथीला एक महत्व आहे. जसं एकादशी प्रत्येक महिन्याला 2 एकादशी असतात. एक कृष्ण पक्षातली एक शुक्ल पक्षातली पण त्यातल्या 2 एकादशा महत्वाच्या आहेत. एक आषाढी एकादशी एक कार्तिक एकादशी. त्याचप्रमाणे त्रयोदशी ही सुद्धा एक तिथी आहे. तर त्रयोदशीमध्ये एक त्रयोदशी आहे धनत्रयोदशी जी कधी येते दिवाळीला येते ती एक स्पेशल आहे. तसंच अमावास्या दर महिन्याला एक अमावास्या असते. 12 महिन्याला एक अमावास्या आहे. पण ही जी अमावास्या आहे भाद्रपद कृष्ण अमावास्या ही स्पेशल का आहे तर ह्या 15 दिवसामध्ये असं आपल्या धर्मशास्त्रात सांगितलं गेलेलं आहे की आपले जे पितर आहेत हे पितर ह्या 15 दिवसासाठी किंवा ह्या 2 महिन्यासाठी महालयाचा जो काळ आहे त्या काळामध्ये वायू रूपाने पृथ्वी तलावरती येतात. ते स्मेलमधनं ग्रहण करतात आणि त्याने तृप्त होतात. त्याच्यामुळे प्रत्यक्ष अन्न तिथे खाल्लेलं दिसत नाही पण स्मेलच्या स्वरूपामध्ये ते ग्रहण करतात आणि त्यातून ते तृप्त होतात. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही जे खातात ते तुमच्या भलायकीत दिसून येता. बाजारात जायती खोबरेलां मेळटात मात पंचामृता कोल्ड प्रेस खोबरेल हे तुम्ही फारीक केल्ल्या पैशांचे मोल पुराय तरेन भरून काडटा. पचनक्रिया तशेंच आंगातली चरबी कमी करपा खातीर हे खोबरेल सामके उपायकारक. हातूंत आशिल्ले अँटीऑक्सिडंट तुमची एनर्जी बूस्ट करता. इतलेंच न्हय जाल्यार गोडेमूत नियंत्रणात हाडटा आनी न्यूरोडिजेनरेटिव्ह दुयेंसां वांगडा झूज दिवपाक मजत करता. पंचामृता कोल्ड प्रेस कोकोनट ऑयल. घरा घरान पंचामृता हेल्थीफाय.